नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं ह्यो आसात राष्ट्रीय खबरो. भारताची अर्थवेवस्था घटमूट आशिल्ल्यान भारत संवसाराक आशेचो दिवो थारला अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळां. भारत संवसारा खातीर आशेचो दिवो म्हूण थारता तेन्ना विकसीत भारताची नदर साकार करपा खातीर नेटान अर्थीक उदरगत करप हें म्हत्वाचें थारता अशें प्रधानमंत्र्यांनी मुखार म्हळां. अर्थीक वाड तिगोवन दवरप आनी घटमूट करप ह्या विशया वयल्या वेबिनारांत व्हिडिओ कॉन्फरन्सिंगा वरवीं मार्गदर्शन करतना प्रधानमंत्री उलयताले. आयज संवसार विश्वासांत घेवपा सारके आनी लवचीक अशे उत्पादन भागीदार सोदता अशें तांणी मुखार सांगतना भारताक हे दिकेन म्हत्वाचीं पावलां उखलीत बरो वावर करपाची संद आसा अशें म्हळां. तांणी मुखार उलयतना म्हळां, आज जब भारत अपनी मजबूत इकोनॉमी से पूरे विश्व की उम्मीद बना हुआ है, आज जब ग्लोबल सप्लाई चेन रीशेप हो रही है, तब अर्थव्यवस्था की तेज प्रगति विकसित भारत का भी बहुत बड़ा आधार है. हमारी दिशा स्पष्ट है, हमारा संकल्प स्पष्ट है. बिल्ड मोर, प्रोड्यूस मोर, कनेक्ट मोर और अब जरूरत है एक्सपोर्ट मोर. भारतान साबार देशां कडेन मुक्त करार केल्यात. तातूंतल्यान देशाक व्हड संद मेळपाची दारांय उक्तीं जाल्यांत. कोणेनूच गुणवत्तेचे तडजोड करची न्हय, मात उत्पादनां जागतीक दर्जाची करपाची जापसालकी घेवची अशें प्रधानमंत्र्यांनी मुखार सांगलां. संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांणी इस्रायलान इराणाचेर केल्ल्या हल्ल्याक तेंको दिल्ल्याची टिप्पणी केल्या असो दावो केल्ल्या सोशल मिडिया वयल्या व्हिडिओ सरकारान न्हयकारला. प्रेस इन्फॉर्मेशन ब्युरोच्या फॅक्ट चेक युनिटान हो दावो फटीचो आनी बनावट आसा अशी म्हायती दिल्या. संरक्षण मंत्र्यांनी अशें विधान करूंकूच ना अशें युनिटान म्हळां आनी हाताळणी केल्ल्या व्हिडिओ विशीं नागरिकांक जतनाय घेवपाकय सरकारान उलो मारला. इतले मजगतीं तेहरान शारांतल्या वाडट्या धोक्याक लागून इराणांतल्या भारतीय दुतावासान तेहरानांत आशिल्ल्या चडशा भारतीय विद्यार्थ्यांक शारा भायर सुरक्षीत सुवातांनी स्थलांतरीत केल्यात. दुतावासांनी संबंदीत विद्यार्थ्यांची येरादारी, जेवण आनी राबित्याची वेवस्था केल्या. दुतावासाची विनवणी न्हयकारिल्ले विद्यार्थीच आतां तेहरानांत उरल्यात अशी माहिती दुतावासांनी एका सुचोवणे पत्रांतल्यान दिल्या. संरक्षण मंत्रालयान आयज भारतीय तटरक्षक दळा खातीर 6 उदरगतीत हलके हेलिकॉप्टर आनी भारतीय नौदळा खातीर भुंयवयल्यान हवेंत मारो करपी वर्टिकल प्रक्षेपण शिथील क्षेपणास्त्राचे खरेदी खातीर वट्ट 5,083 कोटी रुपयांच्या कराराचेर सय केल्या. नवी दिल्लींत संरक्षण सचिव राजेश कुमार सिंग हांचे हजेरीत ह्या कराराचेर सय जाली. 2,901 कोटी रुपयांच्या ऑपरेशनल रोल उपकरणा सयत एडवान्स लायट हेलिकॉप्टरां खातीरचो करार बेंगळुरूंत हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड संस्थे वांगडा केला. भारत रानवटी जनावरांच्या संवर्धनाच्या मळार संवसारीक फुडारी म्हणून व्हड अभिमान सांबाळटा अशें उपराष्ट्रपती सी.पी. राधाकृष्णन हांणी आयज संवसारीक रानवटी जिवांच्या दिसा निमतान उलयतना स्पश्ट केलां. ते निमतान तांणी सगळ्यांक परबीं भेटयल्या. रानवटी जिवांच्या संवर्धना खातीर संवसारीक फुडारी म्हूण अभिमान बाळगितना तांणी वाग आनी एका शिंगाचे गेंडे हांचो सगळ्यांत व्हडलो वांटो आमच्या देशांत आसा अशें सांगलें. खेरीत देशांत आशियाई हत्यांचो आंकडो चड आसा. तशेंच आशियाई शिवांचे राबित्याची भारत ही एकमेव सुवात आसा अशी माहिती तांणी आपल्या उलोवपांतल्यान दिली. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी संवसारीक रानवटी जिवांच्या दिसा निमतान उलयतना रानवटी जिवांच्या संवर्धनाचे भारताचे वचनबद्धतायेक परतून पुष्टी दिल्या. संवसारीक रानटी जीव दीस हो गिरो समृद्ध करपी आनी पर्यावरण तिगोवन दवरपी आसा अशें तांणी मुखार म्हळां. भारतीय युनिक आयडेंटिफिकेशन ऑथॉरिटीन भारतभरांतल्या सुमार 1,03,000 परस चड शाळांनी आपलो वावर चालू दवरला. ह्या वावरा वरवीं सुमार 1.2 कोटी शाळा विद्यार्थ्यांक तांच्या आधारांत तांचे सक्तीचें बायोमेट्रीक सोंपेपणान अद्यावत करपाक मजत जाल्या. हो वावर चालीक लावपाक उण्यांत उणें 4,000 मशिनां वापरांत हाडल्यांत आनी फुडारांत वावराची गती वाडोवपा खातीर मशिनांचो आंकडो वाडयतले अशी माहिती इलेक्ट्रॉनिक्स आनी IT मंत्रालयान दिल्या. भारतीय हवामान खात्यान आयज अरुणाचल प्रदेश, आसाम आनी मेघालयाचेर जोगलां आनी गडगड मारून पावस पडटलो असो अदमास उक्तायला. तशेंच फुडल्या 4 दिसांत वायव्य भारतांत चडांत चड तापमान 2 ते 4 अंश सेल्सियस ल्हव ल्हव वाडटलें असोय अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं तुमकां परतून आयकूंक मेळटल्यो राष्ट्रीय खबरो फाल्यां सकाळीं 8 वरां जावन 40 मिनटांचेर. तो मेरेन नमस्कार.